The ongoing dispute over the crematorium land in Nakeri Betul remains unresolved, with tensions continuing to simmer between the villagers and the local panchayat. While Sarpanch Preetham Devlikar has expressed willingness to listen to the demands of the public, villagers have categorically stated they no longer want the Sarpanch or Panchayat involved, and have instead decided to take the matter to the centre. हांव आसा नाकेरी बेतूल पंचायतीक आनी हे पंचायतीक एक मोठो इशू आसा तो म्हणल्यार जी तारीवाडा लोकांची जी स्मशान भूमी आसा ही पंचायतीक तेकोन तशी जागा कमी आसलेल्या कारणान खासय लोकांनी नाराजगी व्यक्त केल्ली आसा. तशेंच लोकांचें म्हणणें आसा ही जी स्मशान भूमी जाता ही सारकी एंट्रन्साचेर जाता आनी पंचायतीक तेकोन जाता आनी हितूंक जेन्ना हेल्थ सेंटराक या हॉलांक जेन्ना फंक्शनां जातली तेन्ना खंय तरी लोकांक एंट्रींतल्यान सगळें पळोवन तशेंच सगळो वास सगळो सोसूंक पडटलो अशें तेंचें म्हणणें आसा. आयज आमी सरपंचा कडेन उलयले हेच मॅटराचेर तेन्ना सरपंचान सांगलें की ते लोकांचे कितें डिमांड आसा ते आपूण आयकोपाक तयार आसा, पूण पयलींचे सारके जे कांय दीस पयलीं जे एग्रेसीव भासाभासी जाल्ले तशें न्हू, तो शांतपणी खंय तरी डिमांड आयकतले आनी तेजे इजी जातलें लोकांले सॉर्ट आवट करपाक हें प्रॉब्लेम. तशेंच आयज हे लोकांनी परत हांगा येवन आमचे कडेन उलयले आनी सांगलें की आमी कोणाचेर डिपेंड ना, आमी सगळे आमचे जे प्रॉब्लेम आसा ते आमी सेंट्रलाक वचोन सॉर्ट आवट करतले, आमकां सरपंचाची गरज ना अशें तेणी म्हणलेलें आसा. आनी तशेंच तेणी हेंय बी म्हणलेलें आसा की आमी जेन्ना स्मशान भूमीक डिमांड केली जी ONGC भितर आसलेली ती भायर जेन्ना ONGCन जमीन दिली त्या खातीर ही पंचायत जावपाक पावल्या अशें तेणी म्हणलेलें आसा. आतां पळोवपाची गोश्ट आसा हो जो मॅटर आसा हो केन्ना सॉर्ट आवट जातलो. आनी ही प्रॉपर्टी आमकां ONGCन दिल्या, आमकां तेंच्यांनी एज अ गिफ्टेड प्रॉपर्टी दिल्या सेंट्रला थ्रू, आनी तेंच्यांनी सांगलें हें लॉंग पेंडींग इशू आशिल्लो मसणीचो तांचो की ती मसणी भितर आशिल्ली आनी तांकां ती भितर वचपाक एंट्री वचपाक तांकां एक्झीट वचपाक जायते त्रास जाताले मरण घेवन भितर वचपाक. सो आमी तेंच्यांनी आमच्या म्हऱ्यान तो प्रपोजल हाडलो क्रिमेटेरियम आनी पंचायत तुमकां आमी बांदून दितले कोणें ONGCन. म्हाजो इतलोच प्रश्न केन्नाय लोकांक कळना, ते म्हणटाली आमी तांकां इन कॉन्फिडन्सान दिवना कांय दिवना म्हणून. जाल्यार हांव सांगता दीस इज नॉट प्रॉपर्टी वीच वी हॅव ब्रॉट, ONGCन आमकां दिल्या ही प्रॉपर्टी आनी तेंच्यांनी प्रपोजल आमच्या म्हऱ्यान हाडला. तांचो टेक्निशियन टेक्निकल हेड्स आनी इंजिनियर्स तांच्यांनी आख्खो प्रोजेक्ट मारून हाडलो आनी इट वॉज ओके फॉर आर सायड. कित्याक ते सायडीन आतां पळय ते मागता, तेंच्यांनी पयलीं सांगलें हें गांवकारांनी आमकां नाका पंचायती मुखार नाका, ओके म्हणलें तांकां. पंचायतीचें इनॉग्रेशन आसा ते आदेशा सयत तांच्यांनी आमच्या म्हऱ्यान आयले आनी प्रॉब्लम जायते फेस करपा पडले आमकां की आमी तुमकां इनॉग्रेशन करून दिवचें ना की आमकां पंचायती मुखार नाका. दॅट टायम ऑल्सो सरान सांगलें बरें तुमकां नाका, इफ इन केस ONGC इज गिवींग अनदर लँड ओ खंय कितें सुटावो जाता जाल्यार आपूण पळयतलो अशें म्हण. पूण सरान आश्वासन तांकां दिवना की तांची पयलींची हें आसा पळय स्मशान भूमी खंय कितें दितलो म्हूण, कित्याक आमच्या कडेन ना तें, इट इज सेंट्रल प्रॉपर्टी आनी ही आमकां गिफ्टेड दिली म्हणून आमकां हें करूं. ते म्हणटात की आमी तांकां कॉन्फिडंटान घेवना, जाल्यार तूं म्हाका सांग फावंडेशन स्टोन लेड केलो सगळें जालें, CM आयलो इनॉग्रेशन करपाक सगळें बरे भशेन जालें, जाल्यार आतां हो प्रश्न कित्याक निर्माण जाला. सो तेंची डिमांड आसा तुमी आयकोपाक तयार आहा? ऑफकोर्स वी आर रेडी टू लिसन, बट तांच्यांनी येवन आमचे कडेन सांगलें म्हणटकीर हांवें तांचें म्हणलें ओके. ते दीस ताणें सांगलें म्हाका पार्किंग लॉटा कडेन करूंक जाय म्हणून. तांचे चेअरपर्सन ओ तांचे कमिटी मेंबर्स आसा ते मनीस धनंजय जावं भगवान केरकर आनी महेश जुवाडकर हे आयिल्ल्यान आनी जायते जाण आशिल्ले, बट दीस वर द मेन पर्सन हू हॅव स्पोक विथ मी. ते दीस येयल्यान ते उलयले म्हाजे कडेन. सो तांच्यांनी म्हाका गाळयो बी कांय मारूंक ना, फक्त तांच्यांनी म्हणलें तूं हे प्रश्न आमचो सुटावो जायना, तुका आपूण गांवांतलो तुका भोंव दिवचें ना म्हणून. सिंपल आसा हो. आतां हेंच्यांनी व्हडलो बीग केल्ले कडेन आसा. कितें आसा ही जी आमची स्मशान भूमी हांगा आसली पयलीं पासून आसा ती, तेज्या नंतर ही ONGC येयली. आतां ONGC भितर कितें कन्स्ट्रक्शन वास्ट अशें जायत आसा. तांकां कितें दिसता ही जी मदीं आसा ती बरोबर ना, तांकां आतां सायडीन काडून दिवया म्हणून. हे आमचे प्रयत्न तेंच्यांनी आमकां खूब फावटी सांगले की तुमी मातशें सायडीन काडून तुमकां दिता अशें म्हणून. तर आज अशें जालें की तेंच्यांनी ते दिता आसतना पयलीं आमचे हेजो स्मशान भुमीचें हें घेतलें आनी तेज्या बरोबर तांकां पंचायत बांदून दिली. म्हळ्यार असो 3000 स्क्वेअर मिटराचो जागो दिलो. ती हेंच्यांनी सरपंचानी कितें केलें, ही जी पंचायत आसा ती वास्ट बांदली. हांगासर तेणी तो स्मशान भुमीचो प्रश्नच दवरूंक ना, काबार केलो, कांयच करूंक ना. आनी त्या वाटेन दवरले, त्या वाटेन सारकें एंट्रन्साचेर कोण स्मशान भुमी दवरता मदींच. हेजेर न्ही
हे मिडियाचेर घातता, सगळ्याचेर फेसबुकाचेर सगळ्याचेर घातता हो प्रक्रम कळ्ळें तुका. हेका आनी आमकां पंचायतीक जावं एमएलए बिमेलेक हे आमच्या स्मशानभुमीचे हेका कांयच संबंध ना. संबंध कोणाक? आमकां आनी ONGC. ऑलरेडी आमची स्मशानभूमी थंय आसा बांदलेल्या कडेन कळ्ळें तुका. आता त्यांच्या ती कॉन्ट्रॅक्शन फुल चलता म्हणून ताका ती आडखळ जाता. तेन्ना त्यांनी ही स्मशानभूमी खंय तरी शिफ्ट करपाची हो तेंचो हेतू आसलेलो. आणि ह्या भुतांक धरून त्यांनी ती ही स्मशानभूमी आणि इतलें तुका सांगूंक शकता हो प्रश्न आमच्या स्मशानभूमीचो आसलेलो. आणि आमच्या स्मशानभूमीक लागून ही पंचायतीक लुगार मेळ्ळी. नाल्यार पंचायतीक लुगार मेळना. कारण कितें? पंचायतीचो प्रश्नच येयना भितर. ते दीस जे घडला तेन्ना आमचें उलोवणें कितें आसा, ते दीस आमी बऱ्या भशेन सगळे काबार करून सोदताले. आणि ह्या बायलेन म्हणजे ती सरपंच, त्या सरपंचान जे काण केलें आमचेर केस करून जेन्ना गांवांत आमचे एक चोळ अशी जाली त्या टायमार ती मेळटा जाल्यार तेची परिस्थिती कितें जाता आसली आमी सांगूंक शकना. हे भिवन सांजचे पुलिसाचो फोर्स घेवन घरा कडेन पावोवपाक लायला. ही परिस्थिती येयल्ली आसा आणि ती परिस्थिती त्यांनी स्वता आपूण घेतलेली आसा. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरेश सतरकर. Like, subscribe, and get notified.